सोबतो सोमिया तुझ्या करा भोवताना स्तुती तुझी गायता गरिया आमची मेटा काढताना पुस्कार तू आमचो मोगाळ सोडवंदार काकुर्ती सो देव दयाल भोगवेदार पुस्कार तू आमचो मोगाळ सोडवंदार काकुर्ती सो देव दयाल भोगवेदार होगलीक तुझी गाजयता काकुर तुझी वर्णिता जीवनात तुझ्या आम्ही भागचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू. ताणे दिल्ल्याचेर आमी फातयेनाव हे आमी आमचो भावार्थ होगडायला हे आमच्याच हंकाराक बरोवन आमी देवाच्या काकुतीचेर पुसगुनी अवसरून सांगता वायेचा धरून आणि बरें सोडून आमी जायती पथकां केल्यात तुमचो अपराध तुमचो बोड अपराध ह्या बसो बगेवन सदांच संवाद मरी सगळ्या देवदूतां खरी बघता आणि तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट Krista kakutka Krista kakutka Somiya kakutka Somiya kakutka Mahima Deva Mahima Deva Mahima Deva सर्गी आनिशा सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवासा तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शिळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकुळट तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र सांगाते देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. सर्व पदवेदार देवांशा बापा तुझी अगणित पदवी बोकन पत्क्यांची दया करून आणि तांकां बोक्साने दिवन तूं दाखयताय. आमा पत्क्यांक सदां खनवळेन वागय आणि तुझ्या बसवण्यांक सगळ्या काळजान अत्रेकून सर्गींचे सुख आमी जोडीशेंक आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येत आणि रस्व सलयता सासनाच्या ससनाक. आमेन.
आतां बसून लोळोवन मजा करतल्यांक तडीपार करतले. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, सियोनांत सुशेगाद जियेताल्यांचे आनी समारियाच्या दोंगराचेर आपूण सुरक्षीत आसात म्हूण चिंतल्यांचे खटा. हस्तिदांताच्या खाटींचेर ती आड पडटात आनी आपल्या पलंगाचेर पांय सोडटात. हिंडांतल्यो शेळयो आनी गोट्यांतलीं वस्त्रां मारून ती खातात. किन्नाऱ्याच्या नादार ती व्हडल्यान गायन करतात आनी दाविदा भाशेन संगीताची नवी वाजंत्रां सोदून काडटात. व्हड काश्यांतलो दाकासोरो पियेतात आनी भोव उत्तम तेलांनी आपणाक मागतात. पूण जुजेच्या नासाची ती चिंता करिनात. देखूनच ती आतां निर्वासीत जातलीं. सुशेगाद आसतल्यांची मजा सोंपतली. देवाचें उतार्यें. देवाचें उपकार. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराचे ओगळेक दी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराक ओगळेक दी. सर्वेस्वर सदांच विश्वास पुरतो अन्याय जाल्ल्यांक न्यायनीत जोड दिता. तो मुखेल्यांक तो ग्रास दिता. कैद्यांच्यो संकळ्यो तो तुटोवन उडयता. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वरा ओगळेक दी. सर्वेस्वर कुड्यांचे दोळे उगडता. बागवाल्यांक नीट उबीं करता. सर्वेस्पर परगाव्यांक राखता. अनाथांक आनी विधवेंक तोच सांबाळता. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराक ओगळेक दी. सर्वेस्पर नितीवंताचे अपुरबाय करता. पूण कोट्यांच्यो आलोचनो निर्फळ करता. सर्वेस्पर सदांकाळ राजवट चलयतलो. हे सियोना, तुजो देव संततेच्या संततेक तुजो राय जातलो. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराक ओगळेक दी. दुसरें सांत पावलोन तिमोथेक बरयल्या पत्रांतलें वचप. तूं देवाच्या मनशा सर संवसारी संगतीक पाठ करणं नितीचो, भक्तीचो, विश्वासपणाचो, माया मोगाचो, सोसणीकायेचो आनी बळेपणाचो पाटलाव कर. भवार्थांचे झुजू उत्तम तरान झुजू आनी सस्नीक जिविताचें इनाम जोडून घे. ह्याच खातीर तुका आपोवणें मेळिल्लें आनी सबार साक्षां उजीर तुवें भवार्थाची उसारणी केल्ली. आतां सर वस्तूंक जीव दितल्या देवा समोर आनी अधिपती पिलाता उजीर आपली उत्तम उसारणी करन ताका साक्ष दिल्ल्या जेजू क्रिस्ता समोर हांव तुका फरमायतां. तुजे कायदे विश्वासपणी पाळ आनी स्वामी जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता पर्यान कथा विनय आनी आक्षेपा विनय जिये. देवान निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो. सदैव आनी श्रेष्ठ अधिपती तो, रायांचो राय आनी धन्यांचो धनी. तो एकलो मात्र अमर आनी तो अगम उजवाडांत जियेता. खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना आनी कोणूच ताका देखूंक सकना. ताका जावं मान आनी ससनाची राजवडकी. आमेन. उद्गार. Alleluia, Gavia, Sumia Garcia, Taja Povet Nava, Togle Kusaria. Alleluia, Gavia, Sumia Garcia, Taja Povet Nava, Togle Kusaria. Gita Gaunovi, Sumia Gnavaria, Kinnari Vaso, taka vărnia, taci se scretia, aminialia, taci bore por, ami vacalia. Alleluia, gamia,
कसिया ताच्या पवित्र नावान खोगलीक उसर्या Alleluia गावया सोम्या कसिया ताच्या पवित्र नावान खोगलीक उसर्या सर्वस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो लुका परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजून फारिजेवांक सांगलें एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो तो पितांबर आनी नाजूक सणी वस्तूर न्हेसतालो आनी सदांनीत फेस्तां करून गम्मात मारतालो ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बगलार लाजर नांवाचो रुवांनी भरलेलो एक भिकारी येवन पडतालो ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तोंड पडलेले उंड्या कुडके जाल्यार खावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतालो सुणी लेगून येवन ताची रुवां लेवतालीं थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक आब्रामाचे कुशीन बसयलो ग्रेस्त मनीस मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो पाताळी वळवळ्या मदें आसतना ताणें आपले दोळे उबारले आनी पयस आब्रामाक आनी ताचे कुशीनच बसून आसलेल्या लाजराक ताणें देखलो आनी ताणें बोब मारून म्हळें अब्राहम बापा म्हजी भिरमूत पाव हांगा ह्या उज्याच्या आकट्यांत हांव वळवळटां लाजरान आपल्या बोटाची तेमेटी उदकांत बुडोवन म्हजी जीब थंड करीशें ताका हांगा धाड पूण अब्राहम ताका जाप दिवन म्हणालो पुता तुजे जिणयेंत तुवें कितलें सूख भोगलेलें तितलेंच लाजराक दूख भोगूंक मेळिल्लें असो उगडास कर पूण तो आतां हांगा सूख भोगता आनी तूं थंय वळवळटाय ह्या शिवाय आमचे आनी तुमचे मदें व्हडी एक खंदक आसा ह्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशीक वचून कोण सोदतीत जाल्यार ताच्यान वचोंक जायना आनी तशेंच तुमचे कुशीक तावन आमचे कुशीक कोणाच्यानी उतरून येवंक जायना तवळ ग्रेस्त मनीस म्हणालो तर लाजराक म्हज्या बापायच्या घरापणी धाड म्हणून हांव तुजे लागीं परतां म्हाका 5 जण भाव आसात तांणी हे वळवळेच्या सुवातेर येनाशें तो तांकां सत्राय दिवं पूण अब्राहमान म्हळें तांकां मोयचे आनी प्रावादी आसात तांचें तें आयकूं ना अब्राहम बापा म्हणालो तो पूण मेल्ल्यांतलो कोणी एकलो तांचे सरशीं वचत जाल्यार ते खंडीत जिणी बदलतले तवळ अब्राहमान ताका जाप दिवन म्हळें मोयजेक आनी प्रावाद्यांक ते आयकनात जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणी उठलो जाल्यार ते सतमनचे नात देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता भाऊ भयणीनो आयचीं वाचपां सोंपी दिसल्यार आमी ती अनुवाय करता आसतना तांचो उद्देश तांणी दिवचो संदेश मस्त कठीण आसा वाचपां सादी दिसता समजूनच्या तसली चड करून पयलें वाचप आनी हाका लक्ती जावन म्हणल्या बरी आमकां शुभ वर्तेंत जेजून दिवची ओपारी मेळटा थोडे पाठ तळ हांव दितां पयल्या वाचपाक आमोस प्रवादी सांगता शियोनांत सुशेगात जियेतल्यांची आनी समारियाच्या दोंगराचेर आपूण सुरक्षीत आसा म्हूण चिंतेल्यांची खाटा आतां कितें घडलें क्रिस्त पूर्व सुमार 10 शेंकड्यां पयलें जेरोबाम राय आसलो आनी इस्रायलांत राय म्हणटा आसतना देवा उपरांत तो देखून आज आमच्या मदें राजकीय मुखेल्यांक आमी खंयच्यान म्हण्या लेखता आमीच जाणाव तांची जिणी देखे पुर्तिगी ह्या सकड आडंबराची आमी जाणाव सकड पूण त्या काळार देव पयलो एक निजा देव ताच्या उपरांत आसा राय कित्याक तो देवाक प्रतिनिधित्व करता आनी जेरोबाम राय देवा मुखार बरी एकीन जिणी जियेना देखून देवान ताका मारूंक लायलो
ताचे उपरांत येता जेरोबाम दुसरो. आतां जेरोबाम दुसऱ्याच्या काळार ताणें जायतीं झुजां केलीं आनी ताचो गांव सुरक्षीत केलो. आतां गांव सुरक्षीत जालो म्हणटा आसतना तुमी जर तर गल्फाच्या गांवांनी थोड्या वर्सां तावून जावची झुजां, ह्या आयले वार युक्रेन आनी रशियाचे झुजां ह्या विशयान तुमी आयकतना तुमी पळयतात त्या लोकांची जावची वीद वावळी. त्या लोकांक कश्टूंची परिस्थिती पळयता आसतना आमकांच दूख येता. कित्याक गांवांत शांती समाधान नातल्यार ह्या झूज जाता आसतना कितें जाता म्हूण आमी जाणाव. कांय नंतर आमी आयकलां. जावं पुरो ताच्या उपरांतल्या काळार म्हणल्यार बरी आमी आसांव. खंयच्याक लागून हांव सांगता. देखून जेरोबाम दुसऱ्याच्या काळार ताणें झुजां केली, जिखलो तो, शांती आयली. आनी तितलें मात्र न्ही, लोक आतां शांतीन जियोन आसा आनी म्हणटा शांतीन जियेत आसतना आमी देवाक बलिदानी भेटोवंक जाय, आमी देवाची पुजाय करूंक जाय. आनी हें सकट घडटा इस्रायल सगळ्या गांवांत उत्तरेक 10 कुळयो थंय आसल्यो, जुदा सकला 2 कुळयो सकला. आतां आमोस प्रवाद्याक सकयल तावन सकयल ह्या गांवांत तावन देवान प्रवाद करच्याक उत्तरेक धाडला. आतां तूं एका गांवांत आनी एका गांवाक वचून कांय तरी थंय खंडन करता आसतना थंयचो लोक तुजे विरोध कुबाळटलो, रागार जातलो. कित्याक तुका येवन आमच्या मदें येवन आमची स्थिती गती सांगूंक तुका हक्क ना. जाल्यार ही आमोस सांगता. काय आमोस सांगता आसतना लोक हांसलो आसतलो. हें तांणी केल्ली पयली चूक. आतां शांती समाधान आसा, लोक देवाची पुजा करता. आमकां जावं पुरो आमी क्रिस्तांवांनी म्हणल्या बरी आमच्या गांवांत शांती समाधान आसा, कांय रगळे नांत. आमकां मिसाक वचूंक जावं पुरो, आमच्या कुटुंबांनी जाय पुरतो वावर जोड जावं पुरो सक्कड आसा. आनी असल्या परिस्थितीन वचून आमोस तांकां खंडन करता. खंयच्या संगती विशान कितें तांच्या दोळ्या भायर गेलें, तांच्या दिश्टी भायर गेलें. पयलें जावन इतली शांती समाधान आसतना तांच्या मदें नैतीकपण उरलां गी, न्यायनीत उरल्या गी म्हणलें सवाल. आमी जोड जोडली, जाय पुरतो दुडू केलो, पूण जर तर आन्याकल्याचें फार्न हांवें तें केलें आनी चड करून भायल्या झुजां वयर हेर झुजां करता आसतना दुसऱ्यान तावन न्ही, म्हज्याच भाव भयणी तावन हांवें जर तर फारलें, म्हाका तें शांती समाधान दिता. पयलो विशय तो. दुसरें, शांती आसतना समाधान आसतना आमकां नव्या सोल्ल्यांत आयकूनच्या बरी खा पिये गम्मत मार, लोक सुशेगात आसा. आनी आतां वचचो देवाचो आशिर्वाद म्हूण ते चिंतून आसात. तांचे मदें अनैतिकता तांणी धांपून दवरल्या. वचचो देवाचो आशिर्वाद म्हूण चिंतना सावकास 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 करून कासवाची मेटां जावं पुरो, सावकास ती मेटां काडटना ते वाट सुकून गेले. आनी मुखारी तांकां खंयच्या नमुन्याचे अणुवार येता म्हणलें तांच्यान चिंतूंक जालें ना. मुखारी कसल्या नमुन्याचे अणुवार तांचेर येतले म्हणून तांकां चिंतूंक जालें ना. आतां हांव ह्या देवाच्या उतराचेर सांगता जाल्यार आमच्या परिस्थितीक लागू करया. आमच्या घरांनी आमी कितलीं जाणां रडटा, धनदिरवें आसा, आस्त बदीक आसा, पूण शांती समाधान ना. सक्कड आसा, भुरग्यांक शिकोवंक आमच्या लागीं तांक आसा जायत्या लागीं, पूण भुरगीं वाट चुकून गेल्या. हाचें मूळ सोदलें जाल्यार आमकां कळटा खंयी आमी सुकल्या, खंयी सुकल्या. खंय सुकल्या हाचे पयलें वाचप सांगता. सियोनांत सुशेगात जियेतेल्यानो, सुशेगात जियेतेल्यानो. आनी समारियाच्या दोंगराचेर आपूण सुरक्षीत आसा म्हळ्यार कित्याक जेरुसालेमाचो दोंगोरी, समारियाचो दोंगोरी तांणी चिंतलो सुरक्षीत. दुस्मानांनी आमकां धाड घालूंक जायना. देखून आमकां भेना, भेना. कोणाचें भेना? दुस्मनाचें भेना म्हणटा आसतना अप्रूप देवाचेंय भेना. हांव म्हज्या दुडवान सुरक्षीत आसा. हस्तिदांताच्या खाटयेंनी ती आड पडटात. आमकां आड पडूंक न्हिदूंक कितें जाय? एक खाटी जावंक जाय, एका एक मांद्री जावंक जाय. पूण थोड्या बोटी नित्य आमी त्याच मनशांनी आमी,
पूण आमकां आमची कटली जावं पुरो 5,000 की 2,000 मेळची न्ही, थोड्यां कडेन 50,000 लाखाची 5 लाखाची जावं पुरो. ते 5 लाखाची तुवें कटले हाडले म्हणून तुका न्हीद काय दुसऱ्या नमुन्याची पडटा? बहुशा तितल्या लाखांची तुवें कटले हाडल्यार थोड्यांक न्हीद ना जाल्यार कटले खंयच्याक उपकारता? देखून तांणी चिंतलें असले सवलती आसल्यार आमी सुशेगात. हे आमकां देवान दिवचें बेसांव ना. ताच्या उपरांत हिनांतल्यो शेळयो आनी गोठ्यांतलीं वासरां मारून ते खातात. आतां हें आजकाल आमकां फेस्तां बरोबर सामान्य जाल्यात. जावं बरो हरये कडेन केटरिंगाचें जेवण आसा, पूण आदी मलगडी उगडास करा. आमी मांस केदळां खावचें आसलें, जावं पुरो हप्त्याक एपटीगी या थोड्या बुटी व्हड व्हड फेस्तां आसतना मात्र मांस खावचें आसलें. सदांनीत मांस एकलो मनीस खाता. आजकाल भलायके खातीर खावंक जायना जायत्या, पूण चिंतया सदांनीत म्हणल्यार बरी मांस खाता. दराळ बरें विंसून हाड नातलें मांस म्हूण ताका एक 25 रुपया सडत, 50 रुपया 100 रुपया सडत, तसलेंच मांस आनी खाता म्हळ्यार आमकां अर्थ कितें समजता तातूंत? ह्या मनशाक धन दौलतची गणना ना, ताका खावंक मजा मारूंक जाय. देखून गिरेस्त मनीस आसलो तो कितें चिंता? हांव राखून रावना, म्हाका आतां कितें हें बगूंक जाय, म्हाका हें कितें हाची आशा आमी हें कितें खावन म्हाका संतोश जावंक जाय, तो मारता आनी खाता. हें वचून तुवें तें मांस हाडच्या कडेन म्हणच्या बरी हांव तुका 500 न्ही 1,000 न्ही 2,000 दितां, म्हाका असलेंच मांस जावंक जाय. उपरांत किन्नारीच्या नादार ती म्हणटात ती व्हडल्यान गायन करतात. आज आमकां आमच्या हरियेकल्याच्या कानांनी म्युजीक आसा, आमच्या मोबायलांनी म्युजीक आसा, पूण त्या काळार एक बैल्या म्युझिशियनाक ह्या संगीतकाराक आपोवन हाडचें म्हळ्यार गिरेस्तकाय. देखून ते मनीस आनी असले संगीतकार कोण? गुलाम वर्गाचे गुलाम संगीतकार जावन आसले. देखून म्हाका दिवंक जाता, हांव तुका पयशे दिता, ये म्हज्या घरा संगीत खेळ. आतांच्या बरी आमच्या बरी व्हड व्हड संगीतांची इन्स्ट्रुमेंट्स नासले त्या काळार, पूण सादें संगीत आसलें जाल्यार म्हाका आतां भोगूंक जाय, असो संतोश जोडूंक जाय, ये आनी खेळ. आतां हें सकट घडटाना कितें जाता? देव म्हणटा तुमी सगळ्या निर्वासीत जातल्यात. आतां एक घडी चिंता, दुस्मान तुजेर दाड घालतना वाटेर ते एकलो भिकारी आसा, एकलो गुडसुलान जिवन आसा, ताचेर तो दाड घालता की ह्या रावळेरा सारक्या घरांत जिवन आसल्याचेर दाड घालता? सोरू नागतना कोणा तावन नागूंक पळयता? गळ्यांत काले आमच्या एक हाची बारीक सादी चेन या रोल्ड गोल्ड चेन घाल्ली ती नागूंक पळयता की ह्या व्हड व्हड भांगराचे सर घाल्ल्याचे नागूंक पळयता? कोणाचे दिरुवें सड्ड भायर दिसता ताचे नागोवंक पळयता. देवी सांगता तेंच. आज गिरेस्तकायेक लागून आमी मुखार आसा म्हणलें, पूण दुस्मान येता आसतना दुस्मान पयलें धरतलो कोणाक? तुकाच. कोण संवसारा मुखार दाखयता न्ही हें सकड ताकाच पयलो धरतलो. म्हणटाना पयलो तूं आसाय जाल्यार उगडास दवर, तुंच पयलो निर्वासीत जातलोय, म्हळ्यार आसरो नासतना वेतलोय. ताच्या उपरांत दुस्मान दाड घालतना सगळ्यांक व्हरतात ते गिरेस्तांक तशें दुबळ्यांक. आतां येदोळ पर्यंत तुज्या गिरेस्तकायेक लागून तूं संवसारा मुखार आडंबर दाखयतलो मनीस, आतां दुबळ्या सांगता तुवें दुबळो जावन जियेंक जाय पडटा. पळया विपार्यास आमच्या जिनियेचो. आतां ह्या गांवांनी परच्या पोर दाड जाता आसतना आमी देवाक आमी अर्गां दिवंक जाय, आमकां तसले अनवार येवंक ना. सकट लोक पळण धांवताना थंय दुबळो आनी गिरेस्त म्हणून तांच्या मदें फरक आसलो? कांयच ना. असले अनवार येताना देव सगळ्यांक सांगता वसा तुमी आतां शुद्ध जाया म्हूण धाडटा. आयच्या सुवार्थेन पळया, लाजर आनी गिरेस्त मनीस आसा. इतलेंच आमी मुतीक वेल्या पुरो, आमकां ताचो सारांश कळटा. आजकाल कोणाची नांवां घासतात, कोणाची नांवां जावं पुरो अन्याय केल्ल्यांची आनी भ्रश्टाचारान सांपडलेल्यांची नांवां पेपरांनी येतात, पूण चड करून नांवां घासतात कोणाची, नांव जोडतात कोण?
कोणा लागीं तांक आसा तो. देखून दुडवादीक मनीस, हांव थोडी नांवां सांगूंक वचना हांगा, आमच्या पेपरांनी सदां येतात. दुडवादीक मनीस ते करोडांनी करोडांनी कितलेशा करोडांनी जोडतात सदांय, तांची नांवां येतात. सगळ्यांक खबर आसा. दुबळो आपलो दिसपडतो ग्रास सादें काम करून जावं पुरो, कुलीचें काम करून जावं पुरो, या खंयच्या ऑफिसान काम करून ताका कोणी ताचें नांव कोणी पेपरार घालतात, कोणाय ताची वळख ना. सादो मनीस संवसार असल्यांक लेखिना, जोड आसल्ल्यांक संवसार लेखता, जोड नासल्ल्यांक कोणी परवा करिना. पूण शुभ वार्तेन पळया, गिरेस्त मनशाचें नांव ना. शुभ वार्ता फकत ताका तो गिरेस्त मनीस तो सुशेगाद आसलो म्हणटा. पूण तो दुबळो लाजर रुवांनी बरला बीक मागून आसा, ताचें नांव सांगलां. म्हळ्यार उगडास दवरया, देव दुबळ्यांची खालत्यांची परवा करता. देव पळयता हें सक्कड, आनी खंयच्या दिसा आमकां फावो तें दिवंक जाय त्या दिसा वाडी सैत दिता. कित्याक देवाच्या दोळ्यांत हांव कितेंच लिपोल्लें ना. देखून आयची वाचपां आमकां कितें सांगतात? आमच्या गिरेस्तकाय खंडन करच्या की आमकां जागृत रावूंक सांगतात. आमच्या लागीं गिरेस्तकाय येता आसतना दोळे कुरडे जावचे नाकात, आमचे कान बेरे जावचे नाकात. आमच्या सगळ्यांची गरजो आमी समजूंक जाय म्हणून आमकां ही वाचपां सांगतात. भाव भयणीनो, इतलें उगडास दवरया. आमी सक्कड क्रिस्ताच्या मिस्ती कुडीचे सांदे. आमचे मदें फाराक आसूंक नजो तो गिरेस्त वो दुबळो म्हणून. सांत पाऊल कोरिंथकारां बरोवन हेंच उगडास कर दिता. तुमी क्रिस्ताचें जेवण संभ्रमूंक येता आसतना म्हणटा सांत पाऊल, तुमच्या मदें गिरेस्त आनी दुबळो म्हणलो फारक आसा. आनी हें आमकां ख्यास्त हाड दिता, बेसांव न्हय, ख्यास्त हाड दिता. आनी हें हांवें घडून सांगचें न्हय, सांत पाऊल कोरिंथकारांक उल्लेख करून कडक उतरांनी सांगता. आमचे मदें असलो फरक आसा की जावं पुरो बायल्या दिश्टेन आमी सक्कड सादें न्हेसता, पूण आमचें चिंतपण जावं पुरो ओ कोण चिल्लर मनीस. देवा मुखार आमी सक्कड ताची भुरगीं. देखून देव आमकां गिरेस्त म्हणून वयर दवरचो ना, दुबळो म्हूण सकला घालचो ना. तो सगळ्यांक एकाच नमुन्यान पळयतलो. उबी रावन आमचो भावार्थुसान सांगया. सतमंता देवाक सर्व पदवीधरा बापा, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता तुजे एकल्याच पुता आमच्या सुम्या, जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत सोमवलो, अंकुआर मोरयेंतान जल्मलो, पोन्स पिलाताका तांणी क्रॉस असले, ताका कुसा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो, सर्गा सोडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकता, पदकांचे भक्षणे, कुडीचे जिवन कोण, ससनाचे जिवीत. आमेन. आमचे लागीं आसलें सक्कड आमकां देवान फावो केल्लें म्हणून वळखून घेवया. त्याच सांगता आमच्यो गरजो ताचे थंय उसारून सांगया. बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तांच्या मिसावा मुखान ह्या संवसारान ग्रेस्त दुबळ्यांमध्ये आशिल्लो अंतर उणो करूंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांनी राष्ट्राची संपन्मुला दुबळ्या धाकट्यांचे उदरकते खातीर वापरून सर्वांक भुकेक खाण जेवण आनी रावूंक फावो तो आसरो, तशेंच मुळाव्यो गरजो सुदारसून व्हरूंक गरजांची मेटां काडूंक तांकां तुज्या कृपेन बर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. उदरप्राये वरवीं, दुबळीकाये वरवीं आनी पिडे वरवीं कश्टतल्या आमच्या भाव भयणींक त्याग आनी मोगा वरवीं आदार लाभूंक तांकां तुज्या मोगाचो खरो अनुभव लाभून दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. परगांवान वावुरतल्या सुमेज सांद्यांक बरी भलायकी, मोतीक समाधान, वावरांत तृप्ती, तशेंच कुटुंबदारांचो मोग आनी उस्को लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमचे रक्षण करतले सोजेरांक आनी राखवल्यांक तूं सदांच राख आनी सांबाळ.
तशेंच आस्पत्र्यांनी आश्रयांनी सेवा दिवच्या वैजांक आनी सर सेवकांक बरी भलायकी दिवन सांबाळ म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. एकोरिस्ताच्या मेजा बुवारी हजर जाल्लेल्या आमी गरजेवंतांक कुटुंबाचो हात दिवंक एका कुटुंबा भाशेन एकवटान जियोंक आमकां बरें मन दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमी बरे न्हेसून इगर्जेक आयल्याव तरी आमचे मदें जायतीं दुबळीं आसात. थोड्यांच्या घरांनी तांच्या पिडेंक खोरसूंक पयसो ना, जेवणाक सयत जाय परतो थांक ना तांचे लागीं. बऱ्या मनाच्या मनशांत हांव तांकां आदार मेळो म्हूण मागया. मुगळा बापा, तूं आमचो रचणार आनी पोसणार. हें खरेपणी वळखूंक आमकां धैर्य दी आनी आमी तुजीं भुरगीं आमच्या मदलो तापावत पयस करून सगळ्यांक आमी तुजींच भुरगीं म्हणलें लेखून एकामेकाक आदारसूंक सुदारसूंक आमकां बरें मोन दी. आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Shiva Bhagina Arpan Amche Karta Svikar Tu Karmun Bharata Besam Tujhe Magta Sarveshwar Tu Amso So Dete Tamondo Goaso Gutam Chamavraso Jisu Chapavi Gurim Badlu Dijivita Kansavu. म्हज्या भाऊ भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतली महिमे आमच्या नेत्या पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. कनवळ्या देवा, आमी तुका वोगताव तें जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान तूं मानून घे. जावं तें आमकां सगळ्या देण्यांची निरंतरी वावती जर आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशामी करो सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सोवे आमी जियेतांव भोवतांव आनी आसांव आनी ह्या संवसारांत आसतना नईंस तूं आमचो नईंस तुजो मोग आमी बगतांव. बगा सासणाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो गोठ बगूंक आमी बरवशान रावतांव. त्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुज्या अजपांच्या पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायतांव. Povit, povit, dălparanță servescor tu. Sărganii sonsan părlată cea, văi baba. O sărgitu ta
सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय बापा करूस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सुसंकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची तेच परीत जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांच्या बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशां पासोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करा Babarta so gut părgătuia. Sumia Jesu, तुझे मरण आम्ही समरण ना तुझे पुन्हा जीवन को आम्ही परगरता तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही अत्रेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतिल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा पिटर पाऊल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सोदून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे पसजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव वारमुरी देवाचे माये सांगाती बगेवन जुजे ती सोपती बगेवन दमदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सास्त्राच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जे हे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमच्या सुरुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयिल्लें प्रार्थन धीर केवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षितांव तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार दये करून ह्या जिवितांत सवचकाय आमकां दी
सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक स्वर्गीय पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी रासवो चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सौभे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ली आमी सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना, पूण जेवणास म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. ये जेसु दयाळा, ये कृपे सागरा, धन्य भाग्यवंता. ये जेसु मोगळा, ये जेसु दयाळा, ये कृपे सागरा, धन्य भाग्यवंता. पद्मातां तुवें उदक पियेवंक दिलें, मन्नाचे ते काळ तुवें खावंक दिलें. हजार हजार लोकां कुंड्या मस्तेन वाडले, येसू मिया आमच्या धन्या. ये जेसू मोगळा, ये जेसू दयाळा, ये कृपे सागरा, धन्य भाग्यवंता. ये जेसू मोगळा, ये जेसू दयाळा, ये कृपे सागरा, धन्य भाग्यवंता. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, आमच्या आत्म्याच्या तशेंच कुडीच्या सर वायटांक ओ क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीक वखद जावं.
जशें ह्या रितीत जेजूचें मरण संभ्रमून तांतू आमकां वांटो मेळ्ळा तशेंच सर्गाताच्या वैभवान ती आमकां वांटो मेळ्ळो ही आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सवे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. वेता तुका अर्घा दिता तुझे नाव गाता माया मोगान हांव जियेता. वेता तुका अर्घा दिता तुझे नाव गाता माया मोगान हांव जियेता. उस्वर तुझो फांकय म्हजेर आसा सता वाटेन मेळटा काडूंक वेता. सुमया हांव वेता तुका अर्घा दिता तुझे नाव गाता माया मोगान हांव जियेता. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां बरी आशिर्वाद दी आमकां. भगवंत कृष्णाचे प्रिय आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.